म्हाकाय कोणी पेशंटान सांगलें की तांकां तुगेले ॲम्ब्युलन्स जाय पडटा तेन्ना ॲम्ब्युलन्स ह्या दिसांनी मेळना आनी तांकां शेजारचे आमचे बिचुंद्रे हातूंतल्यान घेवचें पडटा. आमचे कडेन 108 आसा, बिचुंद्रे एक आसा आनी एक हांगाय आसा. हांगा वास्तवीक 2 गाडी आसा आनी ड्रायव्हर ना म्हणलें जर जाय जाल्यार सिरियस आसा, कारण ड्रायव्हर ना कितें ना जरी जाय जाल्यार हेल्थ ऑफिसरान म्हाका कळोवपाचें. इमिडिएटली आय वॉज ट्रायंग टू कॉल दी हेल्थ ऑफिसर HO, ती मेळना म्हाका. आय वील सी टू दॅट आमकां ड्रायव्हर मेळटलो आनी ही जी अत्यंत आवश्यक अशी आमकां ॲम्ब्युलन्स जाय ती आमी परत एक फावटी परत सुरू करतले. नवीन हॉस्पिटलाची केन्ना येता, लोकार्पण केन्ना आसा? नवीन हॉस्पिटल घालें म्हणून जायना. आमी हॉस्पिटला बरोबर कांय गोश्टी मागिल्ले आसात आनी हांगा थोडेशे युनीट सुरू जावपाक जाय. म्हणजे इमिडिएटली कोणाकय जर हार्ट अटॅक येता कितें जालें जर जाय प्राथमीक स्वरुपाचें डिटेक्शन आनी ताका आमी म्हणटाले की एखादे बी ऑनलायन खंयच्यानी हें आसा ताजें डायग्नोसीस तें जावपाक जाय. तशेंच आमकां हांगा एक्सरे तज्ञ जाय, जाणे करून एक्सिडेंट जाले जर जाय जाल्यार थंय धांवपाक जाय. आमकां हांगा फिजिओथेरापी जाय. फिजिओथेरापी म्हणजे हांगचे पेशंट आसात ते अपॉयंटमेंट घेवन दुसरे कडेन फिजिओथेरापी वचपाक जायना. आनी तशेंच आमकां हांगा एक डायलिसीस म्हणजे किडनी पेशंटांक डायलिसीस आसात तांकां इतरत तांकां व्हरचें पडटा सांग्यावेल्या इतल्या लाँग डिस्टन्सा वयल्यान. आमी ह्यो मागणी केल्ली आसा सरकारा कडच्यान. आनीक नवें फक्त हॉस्पिटल इन्फ्रास्ट्रक्चर फिजिकल इन्फ्रास्ट्रक्चर जालां म्हणून कोता येना. आमकां ह्युमन रिसोर्स डॉक्टर्स हे तातूंत भितर जाय म्हणून आमी घाल्ले आसात. ताचे पयलीं हें सगळें मेळना जर जाय जाल्यार आमी फक्त नव्या बिल्डिंगेन वतले, नवी सुविधा आमकां मेळच्यो ना. आमी प्रयत्नरत आसात की हेल्थ मिनिस्टरा कडेन आमी सांगिल्लें आसा आनी ताणें आमकां दिता म्हणून सांगलें. आनीक म्हाका दिसता की ऑलमोस्ट एज फार एज फिजिकल आनीक बाकीची मशिनरी आसा पळय न्ही थोडीशी येवपाची आसा. 1-2 म्हयन्या भितर प्रायमरी हेल्थ सेंटराची सुरवात जाता. 108 एक सामकी गरजेची गजाल, कित्याक दुसऱ्याच्यो गाडयो मेळटा ना मेळटा पूण 108 ची फुडें आसून आमकां हांवें हें सांगले प्रमाणे की आमकां नेतुर्लेच्यान मागोवची पडटा की 108 ही आतां काळाची गरज जावन आसा. ताका लागून ही 108 एक म्हयनो रावप ही खरेंच आमची दुर्दैवाची गोश्ट आसा. कित्याक 108 ना जाल्यार आमचे पेशंट जावं कितें आसता जावं एक्सिडेंट जालें हें जालें तें जालें ताका लागून ही बेगीन म्हाका दिसता HOन किंवा आमच्या डिपार्टमेंटान तेजेर फास्ट एक्शन घेवन ती चालू करची. सांगपा एकदम दुर्दैवाची घटना जावन आसा. 1 म्हयने 108 बंद पडप ही सांगेकारां खातीर एकदम दुर्दैवाची घटना जावन आसा. आमकां कांय खबरच ना ह्या विशयाचेर. खरें म्हणजे हेजी HOन हे सगळ्यांक म्हायती दिवपाक येतली. आमचे माननीय मंत्रीक आमदाराक सुद्दां हेजी कांयच खबर ना. पूण आज जेन्ना आमदाराक ह्या प्रसार माध्यमांतल्यान कळ्ळें तुमच्या माध्यमांतल्यान तेन्ना तात्काळ तेणें HOक फोन करून तेजें एक्शन घेतले कडेन आसा. आनी खरें म्हणजे 108 ही आमकां काळाची गरज जावन आसा. कारण आमकां आतां नेत्रावळीच्यान 108 आमकां मागोवची पडटा आनी त्यामुळे आमकां एकदम सामकी गंभीर परिस्थिती जाल्ले कडेन सांगे मतदारसंघाची हांव मागतां डिपार्टमेंटा कडेन कितें बेगीच्या बेगीन हें करून आमकां तेजी सुविधा उपलब्ध करून दिवची. आमदारान आतां तात्काळ तांकां फोन केल्ले कडेन आसा. हांव आशा व्यक्त करतां HO कडेन की तेणी बेगोबेग ही 108 जी सुविधा आसा ती आमकां सुरळीत करची म्हणून. आतां खंय हांवें आयकलां ड्रायव्हर ना म्हणून. आतां ड्रायव्हर ना म्हणटकीर हें आतां आमचो आमदार आसा तेज्या कानार घालूंक जाय आसलें तें तुमी घातलें ना. तेन्ना हें जें प्रशासन आसा हाजें हेल्थ सेंटराक ही आमची चीफ ऑफिसर पळय आहा तें हेल्थ ऑफिसर पळय आहा तें लक्ष घालूंक जाय आसलें चड. पूण ती बी कांय घेतलें तेणी. आतां हांवें आयकलां आमच्या आमदारान बी इन्शुरन्स दिला म्हणून, कित्याक आमदाराक सांगलें जायत तो केन्नाय अरेंज करता. पूण हे निश्काळजीपणां करप हें बरें न्हू. तेन्ना आतां म्हाका सांग एक समज एक्सिडेंट जालो आनी ताका एम्ब्युलन्स जाय, आतां व्हरतलो कोण ताका? निमीत आतां ड्रायव्हरा चालू कोता येता. जाता तितले बेगीन हेल्थ डिपार्टमेंटान हेका एक एम्ब्युलन्स दिवची. सांग्यार स्पेशली एक ईश्वरीत राणेन एम्ब्युलन्स दिवची. नमस्कार, आमी सांगे मतदारसंघान भितर आसा आनी सांगे मतदारसंघाच्या सांगे जे प्राथमीक आरोग्य केंद्र आसा थंय पळयता. आतां सांगेकाराचें दुर्भाग्य म्हणपाचें काय हें मुद्दम घडोवन हाडटा अशेंय म्हणपाचें. कारण कशें आसा खंयची जेन्ना गजाल जाता तेन्ना सांगेकारांक ती फायदेशीर आसपाक जाय. आतां हेल्थ डिपार्टमेंटाचें आमी पळयता हेल्थ जो मिनिस्टर आसा जो पोर्टफोलियो आसा विश्वजीत आनी हेज्या संकल्पनेंतल्यान 108 खंय तरी जल्माक येयली आनी ती 108 चलता आसतना अनेक लोकांची जिवदान जे वाटेर खंय तरी सोंपतालें तें खंय तरी हॉस्पिटलाक गेल्ले नंतर जिवदान परत मेळ्ळें अशी ही जिवनदायिनी 108 आसा.
आतां जेन्ना 108 जिवनदायिनी जेन्ना आरोग्य केंद्रां दिता किंवा हॉस्पिटलां दिता ती बंद कित्याक उरता हेजेर मोठो प्रश्न निर्माण जाता. हांगा सांग्या वयली ही आतां तुमी फाटल्यान पळयता ती 108 रुग्णवाहिका म्हणजे 108 जी इमर्जन्सी सेवा आसा ती गेली 1 म्हयनोभर बंद आसा. आनी आमी जेन्ना इन्फॉर्मेशन काडलें तेन्ना ही ड्रायव्हर नाम बंद दवरला हें रिजन मेळटा. आतां लोकांचें जिवन वाचोवपा खातीर 108 दिता आनी ड्रायव्हर कित्याक अपॉयंट करना आनी ड्रायव्हर तो परमनंट आसपाक जाय. आनीक अशी परिस्थिती सद्या सांगेर जाल्ली आसा जे बारीक मोठे एक्सिडेंट जाता तेन्ना खंय तरी कॉल करची पडटा विचुंद्रे सारके जे हांगच्यान 35 किलोमिटर आसा तशेंच कुडचड्यार किंवा ना जाल्यार कुडचड्यार नाल्यार केपेंच्यान तरी 108 हाडून हांगच्यान पेशंट व्हरची पडटा. ही दुर्भाग्याची गोश्ट आसा. आमी मुद्दम हांगा येयल्ले आनीक मुद्दम जेन्ना पळयलें तेन्ना स्थानीक आमदार जो आसा आनीक जो आमचो सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आसा सुभाष फळदेसाय हेजे कडेन जेन्ना इन गोवान संपर्क जालो तेणी सांगलें आपल्याक H1 सुद्दां ह्या संदर्भात म्हायती दिली ना कोणीच सांगलें ना आनी आपूण हेजेर तात्काळ एक्शन घेतलो जात तितली बेगीन जी कोणाले हलगर्जेपणां जाला तेजेर एक्शन घेतलो आनी जात तितली बेगीन 108 जी आसा ती लोकां खातीर पेशंटां खातीर आनी जी इमर्जन्सी जेन्ना एक्सिडेंट कितें जाता तेंचे खातीर सुविधा करून दिवपाक आपूण तयार जातलो. ज्यो कितें प्रॉब्लेम आसा ड्रायव्हराचो प्रॉब्लेम आसा कितें प्रॉब्लेम आसा तो सुद्दां आपूण सॉल्व करपाचो यत्न करतलो अशें म्हळ्यार जे फाटल्यान आमी पळयतात जे हॉस्पिटल एक आसा नवीन आरोग्य केंद्र इमारत उबी जाता आनी तेजें लोकार्पण जें आसा तें लोकार्पण जेन्ना सगळ्यो सुविधा त्या हॉस्पिटलाक मेळटल्यो तेन्नाच जातल्यो. घाई गडबड आपूण करचो ना आनीक जेन्ना जें हॉस्पिटल बाल्ली म्हणयना वास्तू बाल्ली म्हणयना पूण तितून तो सुविधा मेळपाक जाय आनी त्यो मेळ्ळे नंतरच आपूण खंय तरी हेजें पावल उखलितो आसा. आनीक 108 मुद्दम सांगता ही 108 जर पळयत जाल्यार हेजे कचरो पडलेलो आसा सगळें पडलेलें आसा आनी 1 म्हयनो जेन्ना 108 बंद उरता तेन्ना कितले पेशंट हांगा पेशंटाक सर्वाय करचें पडलें किंवा विचुंद्रे सारक्या 108 किंवा केपी सारक्या 108 किंवा कुडचड्याच्या 108 हांगा अवलंबून हांगा सांगेकारां रावचें पडटा. हें इतलेंच म्हत्वाचें आसा. जी हें आसा प्रॉब्लेम आसा तो जाता तितले बेगीन सॉल्व करचो. हितून भितर राजेश आसा सरपंच मळकणेचो किंवा भाटीचो सरपंच आसा गांवकार हेंच्यान सुद्दां मागणी केल्ली आसा जाता तितली बेगीन ही सुरू करची आनी स्थानीक आमदार आनी राज्याचो आमचो मंत्री जो आसा सोशल वेलफेअर सुभाष फळदेसाय हेणी इन गोवाच्या माध्यमांतून सांगलें आसा हे सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व केले नंतर हांगा 108 परत एकदा सुरू जातली. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.